दिगणे सुरलास खन कंपनींतल्यान काडून उडयल्ल्या कामगारांनी तांच्यो मागण्यो पुराय जायना तो मेरेन मिनरल्साची येरादारी करपाक परवानगी दिवची ना अशें स्पश्ट केला। आदी मुखेलमंत्र्यान आश्वासन दिल्ले, आता तो हात वयर काडटा। आमी वचप तरी खंय? प्रश्न सुटावे करात ना जाल्यार खण येरादारी करपाक दिवचे ना, कामगारांनी शिटकावणी दिली। जी मीटिंग आपयली ती शेजार रिसोर्सचो वयर ऑक्शन केल्लो, शेजार रिसोर्सान घेतला आणि आमचे जे शेजार रिसोर्सान इल्लिगली रिटेन केल्ले कामगार आसात 84 तांकां तेंच्यांनी घेवंक ना म्हणून आमी आमच्या कामगारांनी एज्युटेशन्स केल्ले सुरू केल्ले ते आनी जो पर्यंत आमचो इशू सॉर्ट आउट जायना तो पर्यंत आमी तो वयर आमकां रिएम्प्लॉयमेंट पयलीं करपाक जाय, जाल्यारच आमी तो व्हरपाक दितल्यार दिवपाचें ना अशें आमचो स्टँड घेतला। त्या प्रमाणे सीएमा कडेन आज घेयन जालें, आमी ताका रिप्रेजेंटेशन डिटेल दिलें, कितें कशें डिटेल आसा आमचें म्हणणें कितें आसा, आज शेजारच्यो कितल्यो मायनी चलतात आनी ज्या पद्दतीन जो न्यू लेबर कोड हाडला त्या लेबर कोडान कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जो आसा कोर एक्टिविटी मायनिंग एक्टिविटीज कॉन्ट्रॅक्ट लेबर तूं एंगेज करूं शकना। पूण गोंयांत सध्या जर पळयलें जायत जाल्यार सगळ्या मायनींनी कॉन्ट्रॅक्ट लेबर सुरू केल्लो आसा। हेजेर कलेक्टराकाय आमी रिप्रेजेंट दिलें, यू आर द ऑथॉरिटी अंडर द लॉ, की जो पर्यंत हे कोर एक्टिविटीज स्टॉप जायना म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर एम्प्लॉय करपाचें स्टॉप जायना तो पर्यंत आमच्या गोंयचे जे लोक कामगार आसात, गोंयचे मायन वर्कर जे रिटेन जाल्ले आसात ताका केन्नाच जॉब मेळचो ना। कारण कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जो आसा तो चडसो ओरिसा आनी बाकीचे छत्तीसगड आनी बाकीचे भायले स्टेट आसात तेंचो येता। आमी तशें हांवें ताका डिटेल रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा आनी आमचें रिट्रेनमेंट इल्लिगल कशें आसा, आमी कंटेम्प्ट एप्लिकेशन हायकोर्टान कशें फायल केल्लें आसा, तेजें हियरींग कितें आसा हें सगळें ताका सबमीट केल्लें आसा। आज जवळ जवळ इवन कुडण्या मायन आसा थंय परमनंट वर्कर्स कितले एम्प्लॉय करपाचे हें लिजान बरयल्लें आसात आनी लीज ह्याच सरकारान दिल्लें आसा। विच्युअली परमनंट वर्कर्स कितले दिवपाचे, कितले एंगेज करपाक जाय, कॉन्ट्रॅक्ट लेबर कितले एंगेज करपाक जाय हें ऑलरेडी मेन्शन केल्लें आसा। लीज एग्रीमेंट आसा, लीज तेंच्यांनी दिल्लें आसा तातूंत मेन्शन केल्लें आसा। पूण आज हो सरकार दोळे झाक करता। व्हरता म्हणून सांगलेली फाटले फावटी आमकां हांगासर मिटींग जाल्ली तेन्ना, सो आयज तेणी त्या विशयाचेर कांयच उलोवना, खंय व्हरतलो म्हणून ते आमी सांगूंक शकता अशें म्हणटा ते। आमी सांगूंक शकता खंय व्हरपाचो तो असली आयज तेणी येवंक शब्द उलयलो। आमी आतां कितें करपाचें आमकां कांय कळना, ते आशेर आमी रावल्ले, कित्याक SBP व्हरतलो आनी थंय तरी आमकां काम मेळटलें म्हणून ते आशेर आमी रावल्ले। सो SBP व्हरात जाल्यार ताका आयज हांवें रिक्वायरमेंट वाडलेली 124 लोक थंय कामाक लागतात। सो SBP गेले जाल्यार आमी लागूनूय ते पयलींचे काडलेले आहा SBPचे ते लागूनूय आनीक थंय स्टाफ जाय पडटलो। सो आमी आजुनूय रिक्वेस्ट करतात CM सराक तो SBP हें व्हरचो, माल व्हरचो आनी आमकां कशें तें काम दिवचें, नाजाल्यार आमचे ह्या आमी आहा त्या निर्णयाचेर ठाम आसतले। आमकां भितर उडयलें जाल्यार चलता, आमकां भितर उडोवन आमच्या भुरग्यांक शिक्षण दी, आमकां 2 टायम जेवण दिलें काय जालें, कपडे आमचे अजून आसा ते पर्यंत घालता, मागीर पिंता तेन्ना आमकां दिया। कितके रिस्ट्रेच केल्ले, कितके वर्कर्स आहा ते पयलींचे? तेंचे 8 म्हयने जाले। कितके वर्कर्स आहा? गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, गौतमी गांवकार, सानिका नागवेकर।